नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां आंबेडकर जयंती निमतान हरियाणाच्या दौऱ्यार आसतले. मध्य प्रदेश सरकारान आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत वांटो घेवपा खातीर केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह आयज भोपाळाच्या दौऱ्यार आसतले. फुडल्या वर्सा प्रजासत्ताक दिसा निमतान जाहीर जावपी पद्म पुरस्कार 2026 खातीर सरकारान नामांकनां आपयल्या. भारताच्या विदेशी चलनाच्या सांठ्यांत 10.8 अब्ज डॉलर वाड जावन 4 एप्रिलाक 676.2 अब्ज डॉलर परस चड वाड जाल्या. आतां पुराय खबरो. आंबेडकर जयंती निमतान फाल्यां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हरियाणाच्या दौऱ्यार आसतले. सकाळीं ते हिसाराक पावतले आनी हिसार सावन अयोध्या मेरेन वेवसायीक विमानाक आनी हिसार विमानतळाच्या नव्या टर्मिनल इमारतीचो बुन्यादी फातर बसयतले. प्रधानमंत्री मोदी भौशीक बसकेंतय मार्गदर्शन करतले. ते उपरांत प्रधानमंत्री यमुनानगरान उदरगत प्रकल्पाचें उक्तावण आनी बुन्यादी फातर बसयतले आनी ह्या निमतान मेळाव्याक मार्गदर्शन करतले. निमाण्या मैलाक वीज पावपा वांगडाच वाठारांतल्या वीज मुळाव्या साधनसुविधांक चालना दिवन प्रधानमंत्री मोदी यमुनानगरांतल्या दीनबंधू छोटू राम उश्णताय वीज प्रकल्पाच्या 800 मेगावॉट आधुनीक उश्णताय वीज एककाचो बुन्यादी फातर बसयतले. गोबर्धन येवजणेची दृश्टी मुखार व्हरून प्रधानमंत्री यमुनानगरांतल्या मुकाबुरांत संपिंडीत बायोगॅस प्लांटाची बुन्याद बसयतले. तशेंच भारतमाला परियोजना खाला सुमार 1070 कोटी रुपया मोलाच्या 14.4 किलोमीटर रेवाडी बायपास प्रकल्पाचें उक्तावण प्रधानमंत्री मोदी करतले. मध्य प्रदेश सरकारान आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत वांटो घेवपा खातीर केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह आयज भोपाळाच्या दौऱ्यार आसतले. तशेंच दूद आनी दुदाच्या उत्पादनाच्या संबंदीत आशिल्ल्या सगळ्या मुखेल भागधारकांचे प्रतिनिधी हाजीर आसतले. ह्या संदर्भात मध्य प्रदेश सरकार हेरां सयत सहकार्याचो करार करून राज्याच्या दूद उद्देगा खातीर म्हत्वाची पावलां उबारतले. दूद उत्पादकांची येणावळ वाडोवपा खातीर आनी ह्या वाठारांत दुदाचें उत्पादन वाडोवपा खातीर हें पावल म्हत्वाचें थारतलें अशें सांगून सहकार करारा खातीरचो निर्णय हालींच मुखेलमंत्री मोहन यादव हांणी जाहीर केला. फुडल्या वर्सा प्रजासत्ताक दिसा निमतान जाहीर जावपी पद्म पुरस्कार 2026 खातीर सरकारान नामांकनां आपयल्या. अंदू 31 जुलय मेरेन नामांकनां भरप उक्तें आसतलें. फाटल्या म्हयन्याच्या 15 तारखेक ही नामांकनां प्रक्रिया सुरू जाल्ली. पद्म पुरस्कारा खातीर नामांकनां आनी शिफारशी फकत राष्ट्रीय पुरस्कार पोर्टलाचेर ऑनलायन भरपाक मेळटल्यो. पद्म पुरस्कार, पद्मविभूषण, पद्मभूषण आनी पद्मश्री देशांतल्या सगळ्यात उंचेल्या नागरी पुरस्कारां मदीं आसात. 1954 वर्सा सुरू जाल्ले हे पुरस्कार विशिश्ट कामांक वळखुपाक आनी कला, साहित्य, शिक्षण, खेळ, वैजकी, समाजीक वावर, विज्ञान आनी अभियांत्रिकी, भौशीक वेव्हार, नागरी सेवा तशेंच वेपार आनी उद्देग अशा सगळ्या विशयांतल्या विशिश्ट आनी अपवादात्मक कामगिरी खातीर दितात. दर वर्सा प्रजासत्ताक दिसा निमतान हे पुरस्कार जाहीर करतात. इत्सूक व्यक्तींनी awards.gov.in ह्या राष्ट्रीय पुरस्कार पोर्टलाचेर नामांकनां वा शिफारशी खातीर अर्ज करूं येता. देशांत आयात केल्ल्या स्मार्टफोन आनी संगणकाक नव्या दरांतल्यान सूट दिवपाची घोशणा अमेरिकेन केल्या. अमेरिकेच्या कस्टम आनी बॉर्डर प्रोटेक्शनाच्या नोटीस प्रमाण अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांणी चडशा देशांचेर 10% जागतीक शुल्क आनी चिनी उत्पादनाचेर 145% शुल्कांतल्यान स्मार्टफोन आनी संगणकाक काडल्यात. ही सूट 5 एप्रिल सावन अमेरिकेन प्रवेश करपी वा वखारांतल्यान काडिल्ल्या उत्पादनांक लागू जाता. ही सूट हेर इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरणां आनी घटकांक लागू जाता. तातूंत सेमीकंडक्टर्स, सोलर सेल्स आनी मेमरी कार्डाचो आस्पाव जाता. चीनांत आयफोन आनी हेर उत्पादनां तयार करपी हातूंतल्यान मजत जातली. अमेरिकेन आयात जावपी चीनी वस्तूंचेर ट्रम्प प्रशासनान उण्यांत उणो 145% शुल्क दर लायल्या उपरांत ही घोशणा जाल्या. हाचे आदीं राष्ट्राध्यक्ष ट्रम्प हांणी सांगलें की चडशा अमेरिकेच्या वेपारी भागधारकांक आपल्या 10% दरान कांय प्रमाणांत सूट दिवंक शकता. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान
संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद म्हळ्यार वेव्ज 2025 आयोजीत केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधीक माहिती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात. परत एक फावटी उकार. भारताच्या विदेशी चलनाच्या साठ्यान 10.8 अब्ज डॉलर वाढ जावन 4 एप्रिलाक 676.2 अब्ज डॉलर परस चड वाढ जाल्या. भारतीय रिझर्व्ह बँकेन जाहीर केल्ल्या सप्तकी सांख्यिकी पुरका प्रमाण फाटल्या सप्तकांत साठ्याचो एक मुखेल घटक आशिल्ली परकी चलनाची मालमत्ता 9.7 अब्ज डॉलर परस चड वाडून 574 अब्ज डॉलर परस चड जाल्या. भांगराच्या साठ्यान 1.56 अब्ज डॉलर परस चड वाड जावन वट्ट 79.36 अब्ज डॉलर जाल्या. आयज पंजाबात बैसाखीचो उत्सव उमेदीन मनयतात. ह्या दिसाक धर्मीक, सांस्कृतीक आनी इतिहासीक मोल आसा. ह्या दिसा खालसा पंथाची स्थापणूक जाल्ली. शेत कापणीचो उत्सव म्हणून हो दीस म्हत्वाचो आसा. 1699 वर्साच्या ह्या दिसा 10व्या गुरू श्री गुरू गोविंद सिंग जी हांणी श्री आनंदपूर साहिबान आशिल्ल्या गुरुद्वारा तख्त श्री केसरगढ साहिब हांगा खालसा पंथाची स्थापणूक केल्ली. देशभरांतल्यान आनी परदेशांतल्यान व्हड प्रमाणांत भक्त हांगा अमृतसरांतल्या हेर गुरुद्वारा भायर श्री हरमंदीर साहिब हांगा सकाळीं पवित्र गुरबाणी आयकूंक येता. शेतकार तांच्या शेतांत आशिल्ले गंवाचें पीक काडपाक सुरवात करून परंपरेन बैसाखी मनयतात. केंद्रीय युवा वेव्हार आनी खेळां मंत्री डॉ मनसुख मांडविया आयज सकाळीं बाबासाहेब डॉ भीमराव आंबेडकरांच्या जयंतीच्या आदल्या दिसा बिहारांतल्या पाटणाच्या वेगवेगळ्या कोनशांतल्यान वचपी प्रतिकात्मक गांधी मैदानांतल्यान डॉ मांडविया पदयात्रेक बावटो दाखयतले. जायते स्वयंसेवक ह्या कार्यावळीक हाजीर आसतले. इतिहासीक गांधी मैदान ते पाटणा उच्च न्यायालय मेरेनचो मोर्चा JP गोलंबर, SP वर्मा रोड, डाक बांगला वयल्यान वतलो. पाटणान चौराहा, आयका चौराहा आनी विद्या भवन क्रॉसिंग युवा तरणाटे आनी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ हांगा आसतले. तशेंच एक पेड मां के नाम उपक्रमाच्या आदारान डॉ मांडविया नितळसाण मोहिमेंत वांटो घेतले. अस्तंत बंगालाच्या मुर्शिदाबाद जिल्ल्यांत हांगा जाल्ल्या हिंसाचाराक लागून केंद्रीय घर सचिव गोविंद मोहन हांणी काल राज्याचे मुखेल सचिव आनी DGP हांचे कडेन व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग केलें. परिस्थिती तणावाची पूण नियंत्रीत आसा आनी ताचेर बारीक नदर दवरल्या अशी म्हायती अस्तंत बंगाल DGPन दिली. तांणी फुडें सांगलें की 150 परस चड जाणांक अटक केल्या. मजगतीं मुर्शिदाबादांत थळाव्या स्वरुपान उपलब्ध आशिल्ल्या सुमार 300 शिमेचे सुरक्षा दळ कर्मचाऱ्या भायर राज्य सरकाराच्या विनंती प्रमाण आनीक 5 कंपनींनी नेमणूक केल्या. तांणी फुडें राज्य प्रशासक सल्लो दिलो की हेर संवेदनशील जिल्ल्यांचेरूय बारीक नदर दवरची आनी बेगीन समानताय सुनिश्चित करपा खातीर फावो ती पावलां उबारचीं. भारतीय हवामान खात्यान आयज आसाम आनी मेघालयांत उटंगराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. केरळ, माहे, आंध्र प्रदेश, यानम, रायलासीमा आनी तेलंगणा हांगा वादळी वारें आनी वीज पडपा वांगडाच गडगडाटाचो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. 2-3 दिसांनी उदेंत आनी ईशान्य भारतांत अशीच परिस्थिती येवपाची शक्यताय आसा. हवामान खात्यान आंध्र प्रदेश आनी यानम हांगा सुवातींनी उश्णतायेच्या ल्हारांचो अदमास उक्तायला. अस्तंत आनी उदेंत राजस्थान, अस्तंत मध्य प्रदेश, गुजरात, पंजाब आनी हरियाणा हांगा ह्या म्हयन्याच्या 14 ते 18 मेरेन उश्णताय ल्हारांची परिस्थिती येवपाची शक्यताय आसा अशें हवामान खात्यान कळयलां. तिरंदाजीत अमेरिकेंतल्या फ्लोरिडा हांगा जाल्ल्या विश्वचषक स्टेज 1 सर्तींत ज्योती सुरेखा वेन्नम आनी ऋषभ यादव ह्या भारतीय जोडीन कंपाऊंड मिश्र टीम सर्तींत भांगरा पदक जिखलें. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां आंबेडकर जयंती निमतान हरियाणाच्या दौऱ्यार आसतले. मध्य प्रदेश सरकारान आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत वांटो घेवपा खातीर केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह आयज भोपाळाच्या दौऱ्यार आसतले. फुडल्या वर्सा प्रजासत्ताक दिसा निमतान जाहीर जावपी पद्म पुरस्कार 2026 खातीर सरकारान नामांकनां आपयल्या. भारताच्या विदेशी चलनाच्या साठ्यान 10.8 अब्ज डॉलर वाडून 4 एप्रिलाक 676.2 अब्ज डॉलर परस चड वाड जाल्या. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.
मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.